आता नंतर तुम्ही हांव बरी हांव बरो तुमच्या मनेनी आयज हांव पेऱ्यात करता पेऱ्यांचे क्रिसमसाक दाखयता. एक 4 पेरां घेतल्या, साखर, कलर, बटर आनी लिंबू. आतां 4 पेरांचे मागीर कशें करता, कितले साखर घालपाची, कितले बटर घालपाचो तो मागीर दाखयता. हे आतां पेऱ्याचें हें कातरता. आनी कशें कातरून घालूंक जाता. हे कातरून आतां हितून घालता आनी हें स्टीम करपाक दवरता. हे आतां थोडेंशें उदक घातलां हितून आनी आतां स्टीम करता. मागीर तुमकां दाखयता. हितून घातलें हें आतां गॅसीर स्टीम करपाक दवरता. हे आतां स्टीम केलो. हे आतां मिक्सराचेर मारता आनी मागीर स्टेनरार गावपाचें मागीर दाखयता तुमकां. आतां हितून गावता. हें गावले उपरांत मागीर दाखयता तुमकां. काडला पळय सगळें हें सगळें चिरून हें सगळें आतां गावून काडलां पळय इतलें. हें आतां मेजून घालतलो. तेच हिसपण जितले बॉल ते घालता तितली तितून साखर घालपाची. आतां तुमकां कशें करता तें पळयात. हें आतां कायल दवरल्या. हितून इल्लीशी घी उडयता. इल्लीशी घी उडयता. 1 2 2 बॉल हें घातले हितून. आतां तितले 2 बॉल साखर घालपाचे हितून आनी ते हालयत रावपाचे स्लो फायरान. हें आतां बॉयल हें करपाक उकडपाक जाय सगळें बॉयल करता. इल्लें मीठ उडयता बेश्टें. तुमकां जाय जाल्यार चड घालूंक जाता. आनी तितूनच बटरूय घालता. 2 कुलेर बटर उडयता हितून. 1 लिंबू घालता हितून आनी तें हालयत रावपाचें. करता तशेंच तें हालयत रावपाचें स्लोचें. इल्लो कलर उडयता हितून. कलर घातला हेका. हें आतां शिजतलें बरें गोड जातलें सारकें दोताला भशेन. सगळें घातलें हितून. एक घी लायल्या. माझी रेसिपी तुम्ही पयल्या कशी केल्या पळय ती तुम्ही करा, घरा कडेन शेअर करा, सरप्राईज करा मित्रांनो. थँक्यू.